फायदो म्हाका नाही, फायदो लोकांक. म्हाका कसलो फायदो जातलो? तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आतां सांगलेलो लोकांक. लोक तुमचेच न्हू. अरे आमचे लोक सगळे म्हणलं म्हाका कसो तुवें कितें जालें, म्हाका कसो फायदो जातलो म्हणून आतां सांगलें लोकांक कसो फायदो जाता ते प्रश्न सारके विचारले तुवें आतां. लोकांक कितें आसा पळय, तुमी आज पळयता की बील जे हाडलें हें म्हत्वाचें बील. अशेंच करून 2001 पर्रीकर साहेबान बील हाडलेलें आनी थंय मागीर खंय तरी काँग्रेसीचो सरकार येयलो आनी चीफ सेक्रेटरी काँग्रेसीचो जालो, ताणें खंय तरी थंय दिलें, प्रोसिजर चालू आशिल्लो. आनी हेजे खातीर जे कॉन्सेप्ट जो आसा आज जो पळोवपाक गेल्यार कोमुनिदादीच्या जाग्यार हांव एक कोमुनिदादीचो मेंबर म्हाज्या कोमुनिदादीचो. आनी तितून कितें जाता की लोकांनी ऑलरेडी एनक्रोच केल्ली वर्सां कितलींच वर्सां. आतां बिलाची कट ऑफ डेट जर पळयली जाल्यार थंय तुका कळून येता की 15 वर्सां पयलीं म्हणजे 28 फेब्रुवारी 2014 प्लस तेजे पयलीं 15 वर्सां म्हणजे आयच्यान 27-28 वर्सांची पयलींचे लोकांकूच रेगुलर जातले. जो कॉन्सेप्ट जो आसा हांव कित्याक ते इतले हें करतले ते. सो म्हाका दिसता जे हो मूळ गोंयकार आसा, हो गोंयकाराचे जे विशय आसा हो ऑनरेबल सीएमान बरें अत्यंत आनी रेव्हेन्यू मिनिस्टरान घेतला. हो फुडें गोंयकारांक फायदो जातलो. जेन्ना जाता पळय आतां तांकां लिस्ट कळटलें आनी मागीर हे ऑपोजिशन जे लोक जे बेश्टे नाकाले बोवाळ मारता आनी कितें कितें उलयता बसता खंय आनी कितें करता तांकां कळटलें जेन्ना गरज पडटा पळय हे लोकां फुडें वयता तेन्ना हे लोकांनी ताका विचारपा जाय. आतां तितून भितर जर एक थोडी गोश्टी जाल्यार 20-30 इयर्स पयलीं जर कोण जर सेटल जाला तांकां जर थोडे आउट ऑफ 100 एक 4-5 जण 7-8 जण ते जावंक शकता. हांव ना म्हणना तुमचे जे कॉन्सेप्ट ऑपोजिशन आसा तो, पूण 100% गोंयकाराक फायदो जातलो हे ऑनरेबल सीएमान उलयता तेन्ना सांगतालो. ते उलोवपाचे विचारान आयकपाचे विचारान ते नाशिल्ले. तांकां आपणाचो मुद्दो आहा, अरे सीएमान सांगलें तुमी डिबेट करा, तुमी सांगा चुकीचें कितें आहा, पूण ते कशेंच आयकपाक रेडी नाशिल्ले. आपणाचो विशय आहा तोच म्हणटाले आनी बसलेले. हांव एक सांगता कितें आहा थोडे गोंयकारांक कितून जें आसा म्हत्वाचें की कोमुनिदादीन हय म्हणपाक जाय. एसेंट टू द कोमुनिदाद. इफ कोमुनिदाद रिजनेबली डिसायड्स जाल्यार ते मागीर भायर मारतले मागीर पळया न्ही. पूण पयलीं इट इज नॉट दॅट डायरेक्ट जप्त करून गव्हर्मेंट कोमुनिदाद जागो घेता. ते क्लियरली बरयल्लें आसा बिला भितर की विथ द कन्सेंट ऑफ द कोमुनिदाद. सो म्हाका खबर ना हे ऑपोजिशन जे आसा फक्त करपाक जाय नाटकां बेश्टेच करता अशें म्हाका दिसता. तुमचेर पण ऑपोजिशन चडूच पेजार आसा. तुमचेर पण ऑपोजिशन चडूच पेजार दिसता. हांव सिनियर एमएलए बस आनी सिनियर एमएलए जाणून म्हाका थोड्यो कळटा. आनी जेन्ना ती सीएम कोण सांगता सीएमान तांकां डिस्टर्ब करूं ना. आनी तूं जर तुजो एसेंब्लीचे पळयता तांकां डिस्टर्ब करतना आपणा बस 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 म्हणटा, आपणा डिस्टर्ब करनाका म्हणटा. आनी जेन्ना आनी कोण मिनिस्टर उलयता वो उलयता तेन्ना ते डिस्टर्ब करता. सो हितून भितर तुमी पळया मरे कितें आसा तें, तुका कळटलें कितें आसा तें. हांवें सांगपाची गरज ना, हांव डिस्टर्ब करपाक प्रश्न ना. हांवें फक्त सांगलां की जेन्ना उलयता सीएम रिप्लाय दिता तेन्ना तुमी उलयनाका न्ही. तुमकां प्रश्न सीएमान सांगलें तुमचो प्रश्न आसा तो मागीर विचारा, पूण त्या करपाच्या विचारान तें नाशिल्लें. ही परिस्थिती. थँक्यू सर. म्युनिसिपालिटीचे जे बील येयल्यार तुमचे वार्ड